Minin Mario de Silva, Mini Mario. तर जे भाशेन ह्या ऑडियन्साक जे भाशेन तुवें वाखणल्या तेच भाशेन तुज्या स्वादीक आवाजांतल्यान एक कांतारच्यो चार ओळी आमच्या ऑडियन्सा पासत खंयचेय कांतार पोवी दोर मामका शिकोयता तेऱ्या कोच्चे म्हूण बोरे आमचोय भाव वाडत्यात नाय आलता माता कोय खुंयच्यान वारे पेल्याक बोरे कितें कोट्टेले ह्या तेंपार आमकां तें जायना पुरे देखून सांगता इश्टा पेल्याक आमी सदांच बोरें करूंक जाय आसलोलो एक मुनीस एका गांवान देवाचे भिरांतेन चड चलतालो देवा लागीन उलोवंक आनी देवाक पळोवंक आशेतालो मागणे ताचे सदांच फाटल्यान रावन पाद्री बोरी करून आयकोन घेतालो पाद्रीन सांगले घारा वच आयज तुमगेर देव येतलो